voicing their concerns on the negligence towards pollution and the unauthorized construction of the sheds and compound walls. Local citizens of Kunkolim are questioning the roles of Kunkolim Municipal Council chairperson, Sociedad body, and elected representatives, highlighting their apparent disregard for the matter despite multiple complaints against industries operating outside the IDC zone. आम पळोवपाक शकता ही ग्लोबल इस्पाताची इल्लीगल शेड जी डेमोलेशन आयला आनी तेजेर आतां स्टे आसा आनी अदर थिंग वो कंपाउंड वॉल हेजेर एक कंप्लेन आसा फूल कंपाउंड ही इल्लीगल कंपाउंड वॉल वो स्ट्रक्चर आनी आतां मेन म्हणल्यार कितें ह्या दिसांक 2 ते 3 दीस जाले हिंग इल्लीगल डंपिंग ऑफ स्लॅग चालू आसा आनी आमी एज अ इंडिविज्युअल आनी आमी एज अ कुंकळकार म्हण हांवें कंप्लेन जायती घातल्यो हेजेर इवन इन द म्युनिसिपालिटी आनीक आमगेल्या लोकल जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ताका सुद्दां दिला. आतां म्हाका एक दिसता की हेजेर तरी एक्शन जावपाना ह्या पॅडी फिल्ड्सान तरी अशें करून जर तुमी स्लॅग घालतले जाल्यार हो एनवायरमेंट जो डॅमेज जाता तो कोणी पळोवपाचो आमकां कांय समजना हें कितें चलता तें आतां हिंगा आतां आनी 2-3 दीस तर अशें दवरले जाल्यार ही फूल एरिया ते भरून हे पॅडी फिल्ड सगळे भरतले. आनी एक आसा की सोशोदात हिंगा जागे कित्याक ना सोशोदातीक जे इलेक्टेड मेंबर निवडून येयलाय ते एक्टिविस्ट एक टायमा वयले ते न्हिदलाय कित्याक हो एक क्वेश्चन मार्क. रिसीट काडटाय रिसीट विड्रॉ करताय आनी हें करता आनी हो गव्हर्मेंट कसली मिशनरी चलयता ती आमकांय खबर ना जावं TCP डिपार्टमेंट जावं कन्वर्जन डिपार्टमेंट हें कितें घालून दिला. हो स्लॅग जो पडलो आसा हो आनी एक 2-3 दिसांनी फूल आनी हांव आज मागता की आमचो चेअरपर्सन बाब लँड्री आसा तेणें हिंगा येवन हें इन्स्पेक्ट करून हें तुरंत फाल्यां भितर बंद करचें आनी तांकां कितें आसा तेंचेर फायन घालची कित्याक हे पॅडी फिल्ड्सान तेमी सगळें घातलें आसा. आनीक ह्या वटेन पळोवपाक शकता तुमी हांगा इलेक्ट्रीक कनेक्शन NOC दिला उदका NOC दिला म्युनिसिपालिटीन. आतां खंयची बेजीचेर दिल तें आमकां खबर ना. एक तो म्हणटा एक रिसीटाचेर दिल म्हूण हें तुमी पळोवपाक शकता. आमकां कुंकळकारां जाय जाल्यार ते कांय दिना पूण हांकां भायल्यांक एक सपोर्ट करपाक हे कितें करपाक तयार आसा. हिंग पळोवपाक शकता तुमी ही लेफ्ट सायडीन हें आतां भरलो तेमी ह्या दिसांक हो स्लॅग सगळो भरलो तो आनी हे सगळी व्हांवून वॉटर बॉडी जावं वयता. थंय कॅनल आसा आनी थंय एग्रीकल्चर लँड आसा आनी इवन आमगे आमावली थिंगा आतां एक चॅपेल आसा आमगे हेरिटेज चॅपेल आसा. हें सगळें तुमी पळोवपाक शकता आनी एक विचार करपाचो कुंकळकारांनी आनी गोंयकारांनी एक विचार करपाचो बाबा हे तरी भायली येवन हिंगा कायद तरी माडून अशें करता जाल्यार गोंयकारां आनी कितें उरलें तें आमकां खबर ना हिंगा. मोहित करांगटे for RTV.